Saktank, good evening. Good evening, Father. मग जनम एक धाकटे मागणे म्हणून आमरी म्हणून आयचे सांजेचे कार्यक्रम आमी सुरू करया. सकट उबे रावात. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवी आमेन. समयाच्या बोडव्यान मरिया इज बॅडली आणि ती पवित्रात्म्यावरी गर्भे संभावली. नमान मरिया कृपेन बरोले इसुम तुझे संगत आश्रयम तर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती मोरी देवाचे माई आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले समयाची साखर तुझ्या उतराप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिया कृपेन बरोले इसुम तुझे संगत आश्रयम तर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भगवंती देवाची माई आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये येलो. नमान मरिया कृपेन बरोले इसुम तुझे संगत आश्रयम तर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू भाग्यवंती देवाचे माई आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. सोम्याच्या बडव्यान मरिया इज बॅडली पवित्रात्म्यावरी गर्भे संभावली. ये सोम्या बडूच्या बरी कबरे दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशां पावन घेतलें आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवणपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफाती आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बुडा म्हज्या रखण्या सर्गींचें देन म्हाका दिलाय तुजे तबेन म्हजी मोदूस वाडाय म्हाका राग सांबाळ सलय. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. बसात. मुगाच्या भोविनीनो क्रिसमस फेस्ताक तयारी जावन हे लायव्ह क्रिब प्रोग्राम आसा केल्लें आसा. कितें जावन आसा हे लायव्ह क्रिब प्रोग्राम. जेजू जल्मल्लें घडीत एका दिसाचें घडीत न्ही, ताका एक चरित्र आसा आनी ती जावन आसा सोडुणीची चरित्रां. आनी आज आमी हांगा जमा जाल्या क्रिसमस फेस्ताक तयारी जावन ही सोडवणीची चरित्रां कितें जावन आसा म्हूण समजोवच्या खातीर आनी चरित्रां आमी पळयतना आमी बरी प्रेक्षक मात न्ही, बगार आमी ह्या सोडवणीच्या चरित्रांत पात्रधारी जावन आसा. देखून आयचे कार्यक्रम तुमी खाली प्रेक्षक जावन पळयनाकात, मोबायलार ताच्या हाचेर बिजी रावन बगार त्या कार्यक्रमांत भागीदार जाया, वांटो घेयात आनी तुमच्या जिवितांत ही सोडवणीची चरित्रां चालू आसा म्हणून समजून घेयात. जावं दी हो नियाळे एक एंटरटेनमेंट प्रोग्राम न्ही, हो नियाळे क्रिसमस फेस्ताक तयारी जावन आमकां सगळ्यांक आत्मीक रितीन फळाभिरीत करचो. हे कार्यक्रम फादर सचिन डिसोजाच्या मुखेलपणाखाल आसा केल्लें आसा आनी ताका उजो हात आनी दावो हात जावन सबारांनी सहकार दिला. एका रितीन पळोवचें जाल्यार सगळी फिरगजच ह्या कार्यक्रमांत वांटो घेता. तातूंत जाणटे आसात, स्त्री आसात, युवजन आसात आनी भुरगीं आसात. हे कार्यक्रम तुमच्या प्रयत्नान
आसा केल्ल्यागे हांव तुमकां सगळ्यांक आनी ह्या कार्यक्रम तयार केल्ल्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां आनी तुमकां सगळ्यांक एक बरी सांज मागून म्हजी 2 उतां अखेर करतां. देव बरें करूं. ऑल द बेस्ट. गुड इवनिंग फादर. गुड इवनिंग आकाशिया. फादर, हांव तुमकां एक प्रश्न विचारीत गी. विचार आकाशिया. कित्याक जेजू क्रिस्त सडवणेचे चरित्रेन जल्मलो? बरे प्रश्न तुवें विचारले. तुज्या प्रश्नाक जाप ही. आदाम एवेन पातक केलें त्या देखून देवान सर्गींचे दार धांपलें. सगळ्या मनशा कुळाक देवा थंय हाडूंक देवान इस्रायल परजेक विंचलें. ह्या परजे मुखांत्र देवान सडवणेची चरित्रां प्रारंभ केली. पूण ही पर्जा अविस्वासी जाल्यान सगळ्या मनशा कुळाक बचाव करूंक देवान ताच्या एकल्याच पुताक धाडलो. त्या देखून जेजू सडवणदार चरित्रेंत जल्मलो. तुका समजलें गी आकाशिया? ना फादर, म्हाका समजूंक ना. बरें आकाशिया, आज आमच्या फिगर्जेंत लायव्ह क्लिप शो आसा. तांतू आमी वांटो घेवया. तो शो पळयल्या उपरांत तुका खंडीत जावन कळटलें कित्याक जेजू क्रिस्त सडवणेच्या चरित्रेंत जल्मलो. अरंबाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. तेदवा देवान उजवाड रचलो. तशेंच हेर मनजाती रचली. देवान म्हणलें, पृथ्वेचेर 6 जिन्साची प्राणी उत्पन्न जावं. जानवरां, जीवदाळी आनी रानवट मनजाती देवान 6 जिन्साची रानवट मनजाती जानवरां आनी जीवदाळी रचल्यो. देवाक तें बरें दिसलें. देवान म्हणलें, आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, 6 रानवट मनजातींचेर आनी धरणींत चलतल्या 6 जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो रचलो. आनी सर्वेस्पर देव म्हणालो, मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावो ती सांगातीन दितलो. तेन्ना सर्वेस्पर देवान मनशाक घड न्हिदेंत घालो. आनी न्हिदेंत तो आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा थावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेदवा मनशान म्हणलें, शेकी, हे म्हज्या हाडांचे हाड आनी म्हज्या मांसांचे मांस. नांव तिचे नारी, कित्याक नारा थावन तिका काडल्या. देखूनच दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. दादलो आनी बायल दोगांय विणगी आसली, पूण तांकां लज दिसली ना.
मनशाक जिविलो ओ कोणी तुझी कृत्या ओ कोणी तुझी उतरा चालत्या मनशा जिविता मोलादीक वस्त्रा मोतिया ओ कोणी तुझी कृत्या ओ कोणी तुझी उतरा चालत्या मनशा जिविता मोलादीक वस्त्रा मोतिया सर्वेस्परा देवान रचलेल्या सर मनजाती पैकी सोरोप भोव हुशार. एक दीस सोरपान स्त्रीक देखलो आनी विचारले, एव एव, बागींतल्या खंयच्याय रुखाचे फळ तुम्ही खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगला? स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली, बागेच्या रुखाची फळां आमी खावीत, पूण बागेच्या मोदेगात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगला, ती तुमी खावंक नजो, मात्र न्हय ती आपणूक लागून नजो, तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेदना सोरपान स्त्रियेक म्हणलें, ना, तुमी मरची नात, देव हें जाणा. जेन्ना तुमी ते खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारकी तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हण दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जानवाय जोडून घेवचे खातीर आशेंक योग जाल्लो म्हूण भोगलें. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी खेलें. एवेन आदावाक म्हणलें, आदाव आदाव. उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें खेलें. तेन्ना तांचे दोगांचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हूण तांकां समजलें. देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंतून ती आपल्या पेंगटाक बांदली. सर्वेस्पोर देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, आदाव आदाव, हांवें आडवळलेल्या रुखाचे फळ तुवें केलें कितें? आदावान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें खेलें. देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सोरपान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, तुवें अशें केलें देखून सर जानवरां आनी मनजाती मदें तुका शिराप पडूं. तुज्या पोटाचेर तूं चलतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय. देवान स्त्रियेक म्हणलें, तुज्या गर्भेशपणाचे कश्ट हांव वाडयतलो, दुखीन तूं भुरग्यांक प्रसूत जातली. देवान आदावाक म्हणलें, तुजे स्त्रियेचें उतर आयकलें, देखून आनी हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें.
देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत कश्टां वावटीन भुंय वचोवन तूं पोट भरतलोय. मनशान एवे आपले बायले कडेन एकवट केलो आनी ती गर्भेस जाली आनी कायनाक प्रसूत जाली. तिणें म्हणलें, सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चेरको भुरगो मेळ्ळो. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली. आबेल गवळी जालो आनी कायन शेतकार. थोड्या काळा उपरांत कायनान आनी आबेलान देवाक बली भेटोवंक तयारी केली. कायन शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेस्पराक अर्पूंक भेटयल्यो. तेच परी आबेलांनी एक प्रथम जनीत बकरो आनी ताची चरब अर्पिली. आबेल आनी ताची भेटवणी सर्वेस्पराक मानवली. पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मानवली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. कायनान आपल्या भावाक म्हणलें, आमी भायर शेताक या. आनी ते दोगी भायर सन गेले. शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक विचारलें, कायन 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 कायन, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नेणा. हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सर्वेस्परान म्हणलें, कितें केलें तुवें? आयक, भुंयतावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका भोव बोब मारता. देखून तुजेर शिराप पडूं आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वारयल्लें तुज्या भावाचें रगत घेवंक तोंड उगडलां, ते धरणी वयलो तूं भायर धांवडयतलो. जावं तूं भूंय वचतलोय तरी ती तुका फळ दिवची ना. प्रतवेर तूं धांवडायलो परदेशी कसो भोंवतलोय. भेटोवणे वेळार हांव आशेनादन दिर्वे बगरा शेता एक नितळ निर्मळ जिणे. तर सांग म्हाका सोमिया, कितें करूंक जाय हांवें? मानवो तुका हे अर्पण
तुझ्या पुढे साराची तुझ्या पेयाकडे कुरसारांतारा राग मोसर जगले. आदाव एवेन पातक केले त्या देखून देवान सर्गींचे दार धांपले. सगळ्या मनशा कुळाक देवा थंय फाटी हाडूंक देवान इस्रायल परजेक विंचले. ह्या परजे मुखांत्र देवान सोडवणेची चरित्रां प्रारंभ केली. एक दीस सर्वेस्परान अब्रामाक आपोवन म्हणलें, अब्राहम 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 अब्राहम. तुज्या देसांतलो तुज्या दायजा गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर. आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देसाक वच. हांव तुजे थावन एक व्हड पर्जा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव व्हडतें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. अब्राहमान जाप दिली, देवा म्हज्या सर्वेस्परा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? भुरगीं बाळां म्हाका नात. पळय, तुवें म्हाका संतत दिवंक नाय. म्हजो एक घर चाकर म्हजो दायजी जातलो. देवान म्हणलें, तो तुजो दायजी जावचो ना, बगर तुजोच पूत दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्पोर म्हणालो, अब्राहम भायर ये, मळबाक दीस लाय आनी तुज्यान तांकता जाल्यार नेखेत्रां मेज. हेच परी तुजी संतत जातली. तुजी बायल सारायक ह्या फुडें साराय न्हय, बगर सारा म्हूण आपयतलोय. हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तिचे उदेशी तुका एक पूत दितलो. हांव ताचेरय आशिर्वाद घालतलो आनी ताचे थावन राष्ट्रां उत्पन्न करतलो. हें आयकून अब्राहम धरणीर सरपडलो आनी हसलो. तो आपणायतल्याक म्हणालो, 100 वर्सां प्रायेच्याक भुरगे कशे साध्य? आनी सारान 90 वर्सां प्रायेचेर भुरग्याक कसो जल्म दिवचो? सर्वेस्पोरान म्हणलें, सारा फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार इसाकाक प्रसूत जातली आनी ताचे कडेन हांव म्हजो सल्लो करतलो. अब्रामा कडेन उलोवन जातच देव ताका सोडून वयर गेलो. अब्रामान देवाची आज्ञा पाळली. आपणे सांगले प्रमाणे सर्वेस्पोरान साराचेर दया दवरली आनी ताणें तिका दिल्ली बसावणी पाळली. सारा गर्भेस जाली आनी सर्वेस्पोरान नेमलेलो वेळ येताना ती प्रसूत जाली आनी अब्रामाक ताचे उतर प्रायर एका चेरक्या भुरग्याक तिडें दिलो. सारा उदेशी आपणाक जल्मलेल्या पुताक अब्रामान इजाक म्हूण नांव दिलो. सारा म्हणाली, देवान म्हाका म्हज्या तोंडार हांसो दिला. जी कोण ह्या विशयान आयकतात ती म्हजें सवें हांसतली. भुरगो वाडलो आनी आवयचो पानो ताणें सोडलो.
इसाक जल्मताना अब्रामाक सुमार 100 वर्सां प्राय. ह्या घडिता उपरांत देवान अब्रामाची परीक्षा केली. ताणे ताका उलो केलो. अब्राहम, अब्राहम, घे तुज्या एकल्याच पुताक इसाकाक आनी वच मोरिया गांवाक. थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार म्हाका ताचो यत्न पेटय. दुसऱ्या दिसा सकाळी अब्राहम उठलो आनी आपल्या दोगा चाकरांक आनी इसाकाक ताणें आपल्या संगी घेतले. होम बली पेटोवंक लांकूड ताणें घेतलें आनी देवान दाखयल्ले सुवातेक तो भायर सरून गेलो. आनी थोडेशे पयस वेतच ताणें आपल्या चाकरांक म्हणलें, अब्रामान आपले दोळे उबारले आनी ती सुवात पयस थावन देखली. तो आपल्या चाकरांक सांगूंक लागलो, तुमी हांगा रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचे फाटी येता. अब्राहम बोली पेटोवंक लांकूड घेतलें. तें इसाकाच्या खांदार दिलें. आनी आपल्या हातान सुरी घेतली आनी दोगी सांगाता मुखार चमकले. मुखार वेता आसतना इसाकान आपल्या बापायक अब्रामाक उलो केलो. बापा, कितें पुता? विचारलें अब्रामान. इसाकान म्हणलें, आबळे, उजो आनी लांकूड हांगा आसात, पूण होम बली पेटोवंक शेळी खंय आसा? अब्रामान जाप दिली. होम बोलयेक शेळी देवूच पळयतलो. आनी ते दोगी सांगाता मुखार चमकले. अशें तें देवान दाखयले सुवातेक येवन पावले. थंय अब्रामान एक वेदी बांदली. आनी तिचेर लांकूड मांडलें.
तवळ इसाकान अब्रामाक म्हणलें, राताकेर सावनातले जेदना अब्राहाम ताच्या पुताक बली भेटोवंक तयार जावन आसलो, ते दोगी खंचून आसले एकामेकाच्या दोळ्यांनी. जेदना इसाकान उलोयले, आकेदा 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 बान म्हाका गो, हे म्हज्या बापा हांव उपराट जावच्या. आकेदा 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 बान म्हाका गो, ए म्हज्या बापा हांव उपराट ना जावच्या. बान म्हाका गो म्हज्या बापा, हांवें उपराट ना जावच्या बियान. अशें तुजें बलिदान मानवून आसतना रावच्या, आनी आमी दोगी तिरस्करी जायना जावच्या. आकेदा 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 बान म्हाका गो, ए म्हज्या बापा हांव उपराट ना जावच्या. आकेदा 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 आकेदा. उपरांत अब्रामान आपल्या पुताक जीवशी मारूंक हातान सुरी घेतली. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्थावन उलो मारून म्हणलें, अब्राहम, भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करी नाका. तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका सजमलें, कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं पाटी सरलो नाय. तवळ अब्रामान आपल्या भोवती दिश्ट घाली आनी ताच्या फाटल्यान एका झिलकुटांत शिंगा शिरकून आसलेलो एक बकरो तांणी देखलो. अब्रामान बसून त्या बकऱ्याक धरून हाडलो आनी आपल्या पुता बदलाक ताची होम बली भेटयली. इसाक रेबेका लागीं लग्न जालो आनी रेबेकान जवळ्या भुरग्यांक जल्म दिलो. एसाव एक निपूण शिकारेगार आनी उक्ती सुवात ताचे बिडार जाली.
जाकोब समाधानी मनीस आनी घरांतच तो रावतालो. इसाकाक एसव मोगाचो आनी रेबेकाक जाकोब मोगाचो जालो. जाकोब रेबेकाच्या आदारान मालगड्या पुताचे हक्क चोरता आनी आपलो जीव वांचूंक हारानाक पळून वेता. जाकोब लाबानाच्या धुवे लागीं लग्न जाता आनी 14 वर्सां थंय रावता. जाकोब लाबाना थावन वेगळो सरता आनी एसावाक मेळूंक तयाराय करता. ह्या वेळार जाकोब देवा लागीं झुजता. येदोळच रात जावन आसली जेन्ना जाकोब उठलो. आपल्या बायलांक घेतले आनी आपल्या सगळ्या भुरग्यांक आनी जाकोब वळतो उतरलो. तांकां घेवन जाताच तांकां वळ उतरूंक लायले. तशेंच पलतडी धाडली सगळी आपली आस्पोदी आनी जाकोब एकलोच उरलो. आनी कोण एकलो ताचे लागीं झुजलो. आनी कोण एकलो ताचे लागीं झुजलो. आनी कोण एकलो ताचे लागीं झुजलो फांते पोरयान. पळयतोच तो ती ताचेर जैत व्हरूंक जायना म्हूण ताणी मारले ताच्या पेंगटाच्या किळयेर आनी जाकोबाची कीळ चुकली. ताचे संगी झुजताना सोड म्हाका फांते उदेता. सोड म्हाका फांते उदेता. सोड म्हाका कित्याक फांते उदेता. तुका सोडचो ना तुवें म्हाका आशिर्वाद दिल्ल्या शिवाय. तुका सोडचो ना तुवें म्हाका आशिर्वाद दिल्ल्या शिवाय. आनी देवान ताका विचारले तुजें नांव कितें तुजें नांव कितें. जाकोब जाप दिली ताणें जाकोब जाप दिली ताणें. आनी मुखार तुजें नांव जाकोब आशेना.
जाकोबाक 12 जण पूत असले. ह्या 12 जाणां पैकी जुजे म्हणलो पूत ताका भोव चड मानवलो. कित्याक हेरा पुतांचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग तो करतालो. ह्या लेगून जुजेचे भाव ताचेर रागान भरले. देखून जुजेक एक दीस एक स्वप्न दिसलें. ह्या स्वप्नांत जुजेचे सर भाव ताका सर पडून नमान करताले ते ताणें देखले. आनी हें स्वप्न जुजेन आपल्या भावांक सांगलें. हें आयकून जुजेचे भाव ताचेर आनीक चड रागान भरले आनी ताका लगाड काडूंक तांणी चिंतलें. एक दीस जुजेचे सक्कड भाव आपल्या बापायचे हिंड चरूंक शेकेमाक गेले. जाकोबान जुजेक सांगलें, तुझे भाव शेकेमांत आमचे हिंड चरयतात. तुका तांचे सरशी धाडूंक हांवें चिंतलां. तूं वचूंक तयार आसाय? जुजेन जाप दिली, हांव तयार आसा. तर वच, तुझे भाव आनी ताचे हिंड कशे आसात म्हूण खबर काड आनी फाटीं येवन म्हाका ती कळय. अशें ताच्या बापायन हेब्रोनाच्या फाल्यां तावन ताका धाडलो. देखून जुजे आपल्या भावांक सोदून दोतोनाक गेलो. जुजेच्या भावांनी ताका पयस तावन देखलो. तो लागीं पावचे आदींच तांणी मसलत केली आनी ताचो जीव काडूंक निर्धार घेतलो. तेन्ना तांचे मदलो एकलो म्हणालो, येया आमी ताचो जीव काडया आनी उदक नातले एक बांयंत ताका घाल्या. रुबनान म्हणलें, आमी ताचो जीव काडचो नाका. रगत वारे नाकात. उदक नातले अरण्यांतले हे बांयंत ताका घाल्या. जुजे आपल्या भावा सरशी पावतस तांणी ताचो लांब हातांचो दोगलो काडलो आनी ताका धरून बांयंत उडयलो. बांय खाली आसली. तांतलें उदक सुकोन गेलें. उपरांत ते जेवणार आसतना इस्माइलितांचो परिवार करयांचेर मेण, सुगंध तेल आनी गंधरस घेवन गिलियादांतावन इजिप्टाक येवचें ताणें देखलें. जुदान आपल्या भावांक सांगलें, आमच्या भावाक जीवशी मारून ताची खून लिपोवन दवरल्यार आमकां कितें फायदो? आमच्या हातांनी ताचो जीव काडच्या बदल्याक आमी ताका इश्माएलितांत विकया. तांणी जुजे बांयंतलो काडलो आनी तांणी ताका 20 रुपयाच्या नाण्यांक इस्माइलितांक विकलो. ते घरा पाटी आयले आनी जाकोबाक तांच्या बापायक म्हणाले, एका क्रूर मनजातीन ताका ग्राशिलो. हें आयकून जाकोबान आपल्या पुतांक पासत 7 दीस रुदन केलें. इजिप्तांत मिदियानी जुजेक विकलो आनी फारेवाच्या एकल्या कारभाऱ्यान
ताका मोलाक घेतलो. ताचे नांव फोतिफार. तो रावळे राखणेरांचो अधिपती जावन आसलो. पूण सर्वेस्पोर देव जुजे सांगाता आसलो आनी ताचो विस्वासी मोग सदां काळ जुजेक सांबाळतालो. देवान जुजेक सोपन उगडापे करचें आनी ताचो अर्थ विवरून सांगचें तेणी ताका दिल्लें. जुजे इजिप्तांत फारेव्याचें सोपोन आनी ताचो अर्थ रायांक उगडापे करता. फारो राय जुजेच्या जाणवाय वरवीं विस्मीत जालो आनी ताचो प्रधान कारभारी म्हूण नेमक केलो. जुजे देशाचो कारभार चलयतालो आनी आयिल्ल्या सर्व लोकांक दुकाळाच्या काळार धान्य विकतालो. त्या दुकाळाच्या काळार जाकोब आनी ताच्या घराण्याकी कठीण परिस्थिती भोगूंक मेळ्ळी. जाकोबान आपल्या पुतांक घरा थोडी धान्य हाड येवच्याक तांकां इजिप्तांत धाडलें. थंय पावतस प्रधान कारभारीक ताणें मेळजे आसले. जुजेन आपल्या भावांक पळयलें ना. तो आपल्या परजेक धान्य दितालो. जुजेन पयस थावन आपल्या भावांक पळयलें. ताका तांची वळख मेळ्ळी जाल्यारय ताच्या भावांक ताची वळख मेळ्ळी ना. जुजेन ताच्या नौकरांक धाडन ताची वळख ताच्या भावांक मेळशें केलें. उपरांत तांकां जुजेची वळख मेळ्ळी. जुजे तांकां म्हणालो, हांव जुजे तुमचो भाव. इजिप्त देशाक तुमी विकल्लो तो. तुमी तशें केलें म्हूण चिंतून आतां खंतीश जायनाकात, कित्याक तुमचो जीव राखचे पासत देवान म्हाका तुमचे आदी धाडल्या. इतलें जाल्या उपरांत जुजेन आपल्या भावांक घट वेंग मारली आनी ते सगळे रडले. जाकोबाचे पूत परतून कानान गांवांत फाटीं आयले आनी जाकोबाक कितें घडलें तें स्पश्ट रितीन तांणी सांगलें. जाकोब तांच्या कुटुंबा समेत इजिप्ताच्या गोशन म्हणल्या गांवांत वस्ती करूंक लागलो. इस्रायल परजा इजिप्तांत वाडून आयली. 12 वर्सां उपरांत इस्रायेल ताचो जमो आनी वाडावळ पळोवन फारो राय सारकोच रागान पेटलो आनी तांकां गुलाम करूंक म्हूण तांणी निर्मिलें. मोइजे आपल्या मावा जत्रेचो मिद्यानाच्या याजकांचो बकऱ्या हिंड राखतालो. एक दीस तो आपलो हिंड आराणे उतरोवन व्हरून गेलो आनी तो होरेबा लागीं म्हणचे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उजव्या रुपार एका जिलकुटा मध्ये ताका दिश्टीक पडलो. जिलकूट जळताले पूण ते लासनातले. ते ताणें देखलें आनी मोइजेन म्हणलें, जिलकूट कित्याक लासना? हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. मोइजे ते पळोवंक लागीं सरतालो. ते सर्वेस्परान म्हणलें,
आनी जिलकुटामध्ये थावन ताणें ताका उलो केलो. मोयचे मोयचे मोइजेन जाप दिली. आपले हांव हांगा आसा. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान म्हणलें, हांगा लागीं सर नाका. तुज्या पांयाचो वाणो काड, कित्याक तूं बो आसाय तो जागो पवित्र. हांव तुज्या पुर्वजांचो देव, देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो. तेन्ना मोइजेन आपले मुखामळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेलो. तवळ सर्वेस्परा दुतान म्हणलें, मोयचे, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. ताका दखदितेल्या अधिकाऱ्या थावन सुटका मेळचे खातीर ताणें मारलेली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्तकारांत थावन सोडूंक आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशांत तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला. तर आतां ये आनी म्हजे परचेक इस्रायलितांक इजिप्तांतले भायर काडूंक हांव तुका फारोव्या सरशी धाडटां. तवळ मोइजेन सर्वेस्पराक म्हणलें, सगळे म्हजे जिणयेंत हांव एक उत्तम उलोवपी न्हय. जावं हाचे आदीं जावं तुवें तुज्या सेवका कडेन उलोवंक सुरू केल्या उपरांत म्हजे उलोवणें सवकास सुडाळ उलोवंकच म्हज्यान जायना. तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हणलें, मनशांक उलोवणें दिता तो कोण? ताका मोने वा भेरो, दिश्ट आसलो वा कुडो करता तो कोण? नैगी तो हांव सर्वेस्पर. आतां वच आनी तुका उलोवंक हांव आदार दितां. आनी तुवें कितें उलोवंक जाय म्हूण हांव तुका सांगतां. पूण मोइजेन सर्वेस्पराक म्हणलें, सर्वेस्परा, दया करून दुसऱ्या कोणाकीय धाड. हें आयकून सर्वेस्पराक राग आयलो आनी ताणें म्हणलें, तुजो भाव लेवीत आरोन नावे, तो बरो उलोवपी म्हूण हांव जाणा. तुका मेळचे खातीर तो येदोळूच वाटेर आसा आनी तुका पळयोवन ताका संतोश जातलो. तूं ताचे कडेन उलय आनी कसलो संदेश ताणें दिवंक जाय म्हूण तूंच ताका सांग. हांव तुमकां दोगांयकी उलोवंक आदार दितलो आनी तुमी कितें करूंक जाय म्हूण शिकयतलो. तुज्या नांवान तो लोकां कडेन उलयतलो. तो तुजें तोंड जातलो आनी तूं ताका देवा परी जातलोय. घे ही बेटकाटी तुज्या हातांत. तिचे वरवीं तूं अजापां करतलो. इजिप्त देश सोडून 3 म्हयने पयण खन इस्रायल प्रजा सिनाय अरण्यांत येवन पावली आनी थंय तांणी पर्वता मुखार तंबू मारलो. मोइजेन पर्वता वयलो सकला देवूंक घळाय केली. ते पळयोवन लोक आरोणा भोंवती जमो जालो आनी तांणी ताका म्हणलें, उठ, आमचे फुडल्यान वचूंक आमकां एक देव करून दी. आमकां इजिप्तांतले भायर काडल्या त्या मोइजेक कितें जालें म्हूण आमी नेणाव. तेन्ना आरोणान म्हणलें, तुमच्या बायलांच्या आनी तुमच्या धुवेंचो भांगाराचो वस्तू हाडून म्हाका दिया. देखून तांणी सक्तांनी आपणा कडेन आसल्यो भांगाराच्यो वस्तू काडल्यो आनी आरोणाक हाडून दिल्यो.
आनी एका वासराचें रुपणें ताणें केलें. तेन्ना आरोनान लोकांक म्हणलें, अबळे तुजो देव ये इस्रायेला तुका इजिप्तांतलो भायर काडलोलो. मोयचे आपल्या हातांनी सोल्ल्या सासणाच्यो फोळ्यो घेवन दोंगरा वयलो सकला देंवलो. मोयचे शिबिरा लागीं पावता आसतना ताणें वासरू आनी लोकांचो नाच पळयलो. तो रागान पेटलो. तांणी आपल्या हातांतल्यो फोळ्यो धडधीर मारल्यो आनी त्यो पर्वताच्या मुळांत फोडल्यो. तांणी लोकांन केल्ले वासरू उज्यान लासले. मोयचे म्हणालो, तुम्ही सर्वांनी सर्वेस्परा विरोध एक व्हड पाप आदारले. आतां हांव परतून सर्वेस्पराशी वेता आनी तुमची पातकांची फारीकपण मागून येता. साऊल नांवाच्या बेसबीच्या कुळयेचो एक मनीस तुका मेळटलो. ताका तुवें अभिषिक्त करूंक जाय. मोडचे पडचेक तांच्या विरुद्ध्या विरोध दाथावन तो निवाडतलो. फिलिस्त्यांनी झुजा खातीर आपले सैन्य एकठांय केलें. तांणी जुदाच्या सुकोंत जमा जावन सुको आनी अजेका मध्ये तंबू मारल्यो. फिलिस्त्याच्या सैनिकां मदलो गत गांवचो गोलियात नांवाचो एक पराक्रमी मानव भायर सरलो. तो 7 आनी 1 वेंत उंच आसलो. ताचे तकलेर काशाचे श्रेयासन आसले आनी तो काशाचे कवच न्हेसलोलो. ताच्या भाल्यांचो हात विणपियाच्या पाटया तितलो व्हड आसलो आनी भाल्याची लोंकडाची तकली 86 शेकलां चड आसली. ताणें उबे रावून इस्रायलाच्या दळांक भोव मारून म्हणलें, आज हांव इस्रायलाच्या सैनाक सवाल घालता. म्हाका एक मनशाक दिया आनी आमी एकामेका विरोध झुजतले. फिलिस्त्यांची उतरां आयकून साऊल आनी सर्व इस्रायलीत आकांतले आनी तांकां व्हड भिरांत दिसली. दाविदी साऊलाशी बेतालो, पूण बेतलेमांत आपल्या बापायचे हिंड चोरूंक व्हरचे खातीर साऊला सरशी फाटी येतालो. जेस्सेन आपल्या पुता दाविदाक म्हणलें, तुझ्या भावा पासत 10 उंडे घे आनी शिबिरांत असल्या तुझ्या भावांक तुर्तान व्हरून दी. दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें दावीद उठलो आनी हिंड एका गवळ्याच्या तांब्यान दिवन आनी समान घेवन आपल्या बापायच्या आज्ञा प्रमाणे भायर सरलो. तो शिबिराक पावलो तेन्ना सैन्य झुजा मैदानार भायर सरताले आनी झुजाची बोब मारताले. गोल्याताक देखतच इस्रायलीत भिरांतीन भरले आनी तांचे तावन पळून धांवले. दाविदान आपणा लागीं उबे आसलेल्या मनशा कडेन विचारलें, या
ह्या फिलिस्तियाक जीवशी मारल्यार कितें इनाम मेळटले? इस्रायलान म्हणलें, मुखार येता त्या मनशाक पळयलो मू, तो इस्रायलाक सवाल घालूंक येता. ताका जीवशी मारल्या मनशाक राय धन दिर्वे दितलो, आपले धुवेक ताचे कडेन लग्न करून दितलो आनी इस्रायलांत ताच्या बापायच्या घराण्याक सर कश्टांतले मुक्त करतलो. दाविदान आपलो दांडो हातांत घेतलो, वाळांतले सुळसुळीत 5 फातर विंचले आणि ते आपल्या गवळ्याच्या पोत्यांत घाले. उपरांत हातांत एक गोफीन घेवन तो फिलिस्त्याशी गेलो. गोलियातान दाविदाक पळोवन म्हणलें, एक दांडो घेवन तूं मुजेशी येवंक हांव कितें मनसात वे? ये मुजेशी आनी हांव तुजें मांस आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनजातींक खावन दिता. दाविदान म्हणलें, तूं म्हजेशी तलवार भालो आनी बर्ची घेवन आयल्याय, पूण हांव तुजेशी दळबराच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला. इस्रायेलाच्या पुजांचो देव तो, आनी तुवें ताका सवाल घालाय. आमचो सर्वेस्पर तलवारांनी आनी भाल्यांन जैत दिना म्हूण हांगा एकठांय जाल्ल्या सगळ्यांक कळीत जातले. गोलियात परतून फुडें सरून दाविदाशी येवंक लागलो. तेन्ना दाविदी फौजामतलो तुर्तान भायर येवन फिलिस्त्या कडेन झुजान देंवलो. ताणें आपल्या पोत्यांत हात घालो, एक फातर भायर काडलो आनी तो आपल्या गोफिनेंत घालून फिलिस्त्याच्या कपलार मारलो. फातर ताच्या कपलांत रोमलो आनी तो वमतोच धरणीर शेवटलो. उपरांत दावीद धांवलो आनी फिलिस्त्याचेर उबो रावलो. ताणें ताची तलवार धरली, ती पोत्यांतली भायर काडली आनी ताका जीवशी मारलो. उपरांत ताणें ताची तकली कातरली. इस्रायेलान देवा विरुद्ध पाताक आदारले. देवान तांच्या पुर्वजां लागीं केल्ली बासावणी ते विसरून गेले. अन्य देवाची आराधना ते करूंक लागले. तांच्या पातका खातीर परत्यान देवान तांकां असिरिया आनी बाबिलोनच्या बंदडेंत घाले. पूण देवान तांकां सोडून घालूंक ना. प्रवाद्यांक धाडून सडवंदराची जनन तांकां परगट केलें. काळोखांचोच्या लोकांनी देखलो एक बोडू स्वार, पालखींतल्या गुण सावळेंत रावतेल्याचे एकूच स्वार तांचेर फांकला. तांची कुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोष तुवें चडयलो. ते उल्हासले तुज्या हुजीर, लुणे वेळार जशे मनीस उल्हासता, जशे मनीस संतोषतात लूट वांटून घेताना, आनी अधिकार ताच्या खांदार आसतलो. ताचे नांव वाचतले, ताचे नांव वाचतले. अजपावन बुदिना पदवीदार देव सासनीक भाव, कुवो
लोकाच्या खांद्यार आसतले जय रूप ताच्या भुजांचेर आसतलो बेतकाटी ताचे चुलूम करतेल्यांची हे तूं ओडताय विद्यानाच्या दिसा पोरी कित्याक सुजाचे सगळे जोडे हरी गांग वस्तू रक्तान बोलले ओल्पोन आनी उज्यांत लासते कित्याक एक पाळो सोलमोला आमकां एक पूर दिला आमकां आनी अधिकार ताच्या खांदार आसतलो ताचे नांव वाजतले ताचे नांव वाजतले अजपावून बुहू दिला पदवीदार देव सासनीक शांतीचो शांतीचो सव्या म्हयन्यांत देवान गाब्रिएल दुताक गालिलियाच्या नजरेत गांवाच्या एका शहरांतले एके आंकवारी सर्सी पाठयलो हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुझे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्ले ते आंकवारीचे नांव मरी देवदूत भितरसन तिचे लागीं म्हणालो नमान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगात आसता ही उतरां आयकून मोरी सगळी शेरमेली आनी हो नोमान कसलो जावेत म्हूण आपल्या इतल्याक चिंतूंक पडली भिये नाका मरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या पळय तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय तो व्हडतो जातलो आनी परमनोचो पूत म्हूण ताका आपयतले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यसन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटीक अंत आसचो ना हे घडचे कशें हांव आजून येवकार पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमनोदाची सकत तुजेर सावळी घालतली देखून तुजे थावन जल्मूच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एका पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना पळय हांव सर्वेस्पराची चाकण तुज्या उतरा प्रमाणे मुजे थंय जावं Bori ko bor tu kadir, maga pa doila.
हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांच्या एका शहराक दावादावी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितरसन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथ एलिझाबेथ मोरये मोरये एलिझाबेथीन मोरीचो नमान आयकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली. बागी तू मोरी सोर स्त्रिया भितर मोरी बागी ते फोर मोरी तुझी कुशीचे फोर जेसू मोरी तुवें सोदवाले आनी कशे सोम्याचे माती मुझे दयेचे आनी कशे सोम्याचे माती मुझे दयेचे आनी कशे मुझ्या भारतान संतोषान उडी मारली. मोरी बागी मोरी तुवें देवाची उतर सोदमाली. मोरी बागी मोरी तुवें देवाची उतर सोदमाली. आनी कशे सोम्याचे माती मुझे दयेचे आनी कशे सोम्याचे माती मुझे दयेचे आनी कशे त्या दिसांनी आगस्ट चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचे जनगणन करूंक जाय म्हणून फॉर्मान धाडले. हे पहिले जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन असलेल्या काळार काडलेले. देखून सोमेस्ता आपले नाव दाखल करून आपापल्या स्वंत गांवांक गेली. जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गालिलियाच्या नजरेत शहरात जुदेयांत असलेल्या दाविदाच्या शहराक बेतलेमाक आपले नाव दाखल करच्याक गेलो. ताचे लागीं करार जाल्ली ताची पतीण मरी ताचे सांगाता गेली. तबळ ती भरलेली गर्भेस्ती. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले. प्रसूत जावंक ती दोगी जागो सोदताली. मुजी पती
प्रसूत जावचार आसा. तुमच्या घरांत जागो आसल्यार दिया. ना आमच्या घरान जागो ना. म्हजी पोती प्रसूत जावचार आसा. तुमच्या घरांत इल्लो जागो आसल्यार आमकां दिया. ना आमच्या घरान जागो ना. बाये, म्हजी पतीन प्रसूत जावचार आसा. तुमच्या घरांत जागो आसल्यार दिया. ना आमच्या घरान जागो ना. पूण आमच्या गोट्यान जागो आसा, थंय तुमी वसा. मरी प्रसूत जाली आनी आपल्या भुरग्याक तिणें जल्म दिलो. ताका तिणें फाळयांनी गुटलावन एक खावणेन न्हिदायलो, कित्याक छात्रांत तांकां जागो मेळूंक नासलो. मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावन आपल्या हिंडाची रातीची राखण कोर नासले. तबोड एकाच सणे सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो. आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोवती फांकलो आनी ते पियान थरथरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भिये नाकात. पळया, सगळे परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्मला, तोच ख्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक गुर्त. फाळयांनी गुटलावन खावणेंत न्हिदायलेलो एक बाळक तुमकां मेळटलो. तांकां सोड सर्गाक पाटी वेतस ते गवळी एकामेकाक म्हणूंक लागले, वचुया आमी आतांच बेतलेहमाक आनी सर्वेस्परान आमकां कळीत केल्ली ती नीज सांगत आमी पळोवन येवया.
बेतलेहमान जल्मल्लो तोवळ हेरोद राजवट चलयतालो. जेजू जल्मल्ल्या उपरांत उदेंती थावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमान येवन विचारूंक लागले. जुदेवांचो राय जावच्याक जल्मल्ल्या तो भुरगो खंय आसा? उदेले ते ताचे नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. हें आयकून हेरोद राय सगलोच घाबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगाता आपयले आनी विचारलें, क्रिस्त खंय जल्मोवचो आसलो? जुदेवांच्या बेतलेहेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेतलेहेम जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल अति ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हजे परजेक जल्मतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिश्यांक कुशीक आपयले आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टी पडलेली वेळ घडी तांचे थावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेतलेहमाक धाडले म्हणून, वचा आनी बाळकाची चत्रायेन सोदना करा. तो तुमकां मेळटच हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवेंय वचून ताका नमस्कार करी जाय. रायाचें उतर आयकून ते भायर सर गेले. आमी चमकून गोड्या रस्त्यानी वाटरता बेतलेहमाची भेट करूंक रायाची. राय उदेंतीचे आमी चमकून गोड्या रस्त्यानी वाटरता बेतलेहमाची भेट करूंक रायाची. तारा बोव चोरयाच्या पोटसो बायक पोरजोच्या वाटा थंय म्हूण आमकां पांय बाळका सुशिक्या सोर्गीच्या. तारा बोव चोरयाच्या पोटसो बायक पोरजोच्या वाटा थंय म्हूण आमकां पांय बाळका सुशिक्या सोर्गीच्या. तेदवा उदेताना तांणी पळयल्ले केत्र तांचे मुखालान बेताले. शेकी बाळक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले ते तांकां दिसले. नेकेत्र पळोवन भोग चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मोरये सांगाता देखलो आनी सर पडून ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली गिरव्याची चिलां उक्ती करून तांणी ताका अर्पिल्यो काणिक्यो, भांगार, धूप आनी रक्ताबण. Angels we have heard.
जेजू पावलोक